नमस्कार. दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. इश्टानो, अस्तुरी ह्या कार्यावळीन आमी दर वेळा वेगवेगळ्या अस्तुरींक तुमच्या मुखार हाडटात. तांच्या कामाबद्दल, तांच्या आयुष्याबद्दल जाणून घेतात. इश्टानो, खंयचेंय काम जर मेहनतीन केलें, आवडीन केलें न्ही, जाल्यार त्याचें फळ सदांच गोडूच आसता. आयज अशीच एक अस्तुरी आमच्या बरोबर आसा, जिणे आपल्या मेहनतीन गोंयभर तिगें नांव केल्लें आसा. घराघरांनी लोक तिका वळखतात. तिचे ल्हान भुरगे आसूं किंवा जाणटे नेणटे सगळे तिका फॉलो करतात. आनी लोक मोगान तिका वोनीबाय म्हणून वळखतात. वोनीबाय म्हणजे कोण ती कळाच आसतली तुमकां. आनी ती म्हळ्यार बाय श्रद्धा शिरोडकर. बाय श्रद्धा, तुका ह्या दूरदर्शनाच्या स्टुडियोंत येवकार. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. कशें आसा तूं? बेस्ट. तर म्हाका सांग की ल्हान आसतना श्रद्धा कशें कितें आशिल्लें? म्हणजे अशेंच कॉमेडी करताले आनी ल्हान आसतना तुमकां दिशिल्लें की एक कॉमेडियन बी जावची अशें कितें? ल्हान आसतनाच्यान पयलींच्यान म्हणल्यार म्हाज्या आवयचो म्हाका असो हें आशिल्लो की ज्या फिल्डान आसा पळय न्हू कितें म्हणजे फक्त स्टडीसूच न्हू, म्हाका ती खंयचे फॅन्सी ड्रेसाक म्हण नाका, डान्स कॉम्पिटिशन म्हण नाका, खंय नाल्यार खंय म्हाका ती धुकलताली. आनी म्हाजें एक स्वप्न आशिल्लें की हांव फिल्म एक्ट्रेस जातलें. म्हाका उर्मिला मातोडकर पयली आनी कितें पयलें की म्हाजें सामकें म्हाका खूब बरें दिसतालें. आनी म्हाजी अशी फर्स्ट हांव जें येयल्लें पळय दूरदर्शनार तें श्रावण बाळाची एक काणी सांगपाक, तें आयज येयलां. आनी म्हाका अशें दिसतालें की हांव खूब खंय तरी वयर व्हडल्या पड्ड्याचेर आसतलें. आनी अशें पयलींच्यानूच स्वप्न आशिल्लें की अशें म्हणजे टीव्ही पयली आनी कितें पयलें म्हणजे तें मनान येतालें की हांव थंय आसा अशें चिंतून हांव कितें तरी करतालें. आतां भुरगेपणान म्हणजे कशें म्हजे आईन म्हाका चवथी पर्यंत कालसांव आनी शर्टूच घालून धाडलें. म्हणजे स्कर्ट म्हाका घातलीच ना तिणे आनी बॉयकटूच दवरताली. आनी म्हाका सगळे जाण म्हणटाले अजय देवगण अजय देवगण म्हणटाले. आनी म्हाका सदांच अजय देवगण येयलो म्हणटाले. आनी म्हाका तें म्हणजे एक फिल्माचें म्हण नाका, टीव्हीचें म्हण नाका, एक पिशें आसलेलें. आनी आमगे टीव्ही पयलीं नाशिल्ली. टीव्ही नाशिल्ली म्हणटकूच मागीर आईन टीव्ही हाडली आनी एक तेन्ना ते टॅप रिकॉर्डर येताले आनी कॅसेट्स घालताली. आनी एक कॅसेट परत तें सॉंग व्हरपाक परत घोवणून फाटीं व्हरताली आमी. ते रिवायंड मारून मारून परत फुडें फॉवर्ड मारून ते कॅसेटी पिड्ड्यार जाताल्यो. आनी पयलींच्यानूच अशेंच म्हणजे अभ्यासूय तितलोच केलो, अभ्यासा कडेन लक्ष आसतालें. आनी कल्चरल एक्टिविटीन म्हण नाका, 15 ऑगस्टाचें भाशण येता तेन्ना म्हण नाका. आनी जेन्ना कितें अशें आसतालें पळय न्हू, म्हाका सदांच सर टिचर्स म्हणटाले की हेका मायकाची गरज पडना, आवाज मोठ्ठो आनी भाशण नाका कितें आसा तितून म्हाका पयली पार्ट घेवपा जाय आसलेलो. आनी जर म्हाका प्रायज मेळना जाल्यार म्हाका सामकें मोठें दुख्ख जातालें. म्हणजे कॉन्सोलेशन सुद्दां आसना पूण म्हाका प्रायज कितें तरी जाय आशिल्लें. कितें तरी जाय आशिल्लें म्हणजे एक तें खबर ना ती एक तळमळ आशिल्ली. आनी खूब उमेद जाताली म्हाका. स्टेजीर पावतकूच हांव सामकें म्हणजे एक पिशें जाता पळय तशें जाता म्हाका खूब आवडटा सामकें. म्हणजे ल्हान आसतनाच्यानूच तुमी हुशार ह्या बाबतींत. आनी तुमकां सपन आशिल्लें की व्हडले स्क्रिनीर पळोवपाचें, फामाद जावपाचें. आनी तुमी आतां खरें म्हटल्यार खूब फामाद जाल्या एक्चुअली गोंयांत. तर म्हाका सांगात की आतां तुमकां घराघरांनी लोक वळखतात, सगळ्याक तुमी फामाद आसा. तर श्रद्धा हें वनीबाय कशें कितें जालें? म्हणजे वनीबायेचो जल्म कसो कितें जालो? पयलीं हांव हें सांगूंक सोदतां की हांवें स्कुलान शिकयलें. स्कुलान शिकयतकूच हांव तेज्या सायड बाय सायड डान्स क्लासीस घेतालें. डान्स क्लासीस घेवप. मागीर म्हाका कोणें तरी कितें सांगलें पेरंट्सांनी की तुमी भुरग्यांक शिकयता, आमी पेरंट्स येवन क्लासीच्या भायर उरता, तर तुमी आनी कित्याक शिकयना, बायलांक डान्स बी कित्याक शिकयना. तेन्नाच कोणें तरी म्हाका सांगलें जॅस फॉर इंडिया सुचेता पॉल ही त्यांची आसा पळय ती गोंयान येयल्या, तूं तिजे कडल्यान कित्याक लायसन काडिना झुंबा फिटनेसाचें. हांवें तें लायसन काडलें आनी हांवें बायलांक क्लासी स्टार्ट केल्यो. बायलांक क्लासी स्टार्ट केल्यो आनी कितें केलें अशें म्हणजे म्हाजो हो कार्यकाळ चालूच आशिल्लो. आनी हें करता करता हांव कितें करतालें जाणा, मदींच तें टिकटॉक येयलें. टिकटॉक येयलें म्हणटकूच म्हाका एक्टिंगेची आवड न्हू, हांव तितून म्हाजें अशें हें करून म्हाका थंय न्हू खूब लायक्स मेळपा लागले. टिकटॉकाचेर बरे व्ह्यूज लायक्स मेळपा लागले. आनी म्हाका तें बरें हें जाता, बरें हें चल्लां.
आनी मागीर करता करता टिकटॉक बंद जालें. टिकटॉक बंद जालें, इंस्टाग्रामाचेर हांव घालपाक लागलें. इंस्टाग्रामाचेर हांव पयलींच्यान आशिल्लें, पूण इतलें म्हाजें हें नाशिल्लें की हांव तेजेर कितें म्हाका रील करपाक जाय, आनी तें म्हाका इतली नॉलेज नाशिल्ली. प्लस म्हाका न्हू त्यो गोश्टी आतां कितें आमच्या त्या टायमार मोबायल सुद्दां सारके नाशिल्ले. आमी खंयचे पयलींच्या काळाची न्हू, ह्याच काळाची, पूण तितले मोबायल नाशिल्ले आनी तितले हँडल सॉफ्टवेअर करूंकय तितले जमनाशिल्लें, कित्याक आतां न्यू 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 कितें कितें येता, सो तितले ते पयलीं तितले ऍप्स बी नाशिल्ले ते. ना. सो हांवें तें न्हू हळू शिकपाक लागलें. मागीर जसो कोवीड येयलो पळय न्हू, कोविडान घरा बसचें पडलें आनी क्लासीस ना कांय ना, कितें करुया. म्हाका बरोवपाची सामकी आवड आशिल्ली आनी बरोवपाची हांव कविता बरयतालें, खंय खंय कितें घालतालें. कोविडान हांव कविता बरोवंक लागलें फेसबुकाचेर आनी मनाचे विचार हॅशटॅग मनाचे विचार म्हणून घातले. ते इतले फेमस जाले, मास्क सुद्दां लावन हांव जर खंय गेलें जाल्यार म्हज्या आवाजान लोक वळखपाक लागले, तूं हॅशटॅग मनाचे विचार ती तूं न्हू काय म्हणून. अशी जर्नी जाली. कविता बरयता मागीर आमचो न्हू एक आमची वांगडी आसलेले, आमचो वांगडी आसतकूच तितून न्हू हांवें पावर गरबा म्हणून एक लायसन घेतलेलें आनी हांव फर्स्ट गोंयचे पावर गरबा फिटनेस इन्स्ट्रक्टर आनी हांव ते ऑर्गनायज करतालें तेंची ट्रेनिंग गोंयान. तितून एक भुरगो आशिल्लो जो घुमट वाजयतालो, एकटो आसलेलो गायतालो, एकटे आसलेले ते सिंगींग करताले. कोण म्हणलें आमी प्रोफेशनल अशी नाशिल्लीं. हांवें न्हू एक नवरात्रीचें नमन म्हणून एक गाणें बरयलें. हांवें म्हणलें हें नवरात्रीचें नमन हांवें बरयलां पळय न्हू, हें म्हणलें आमी युट्यूबार घालूंक शकता. आमच्या भुरग्याक विचारलें, तो म्हणपाक दीदी जर आमी घुमट वाजयता जाल्यार तें न्हू आमी बेश्टें वाजयता तें रिकॉर्ड करीत न्हू तें ढण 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 अशें येतलें, पूण आमी जर स्टुडियोन वचून रिकॉर्डिंग करीत जाल्यार तें बरें हेजेर येतलें. हांवें म्हणलें तशें जाल्यार म्हणलें आमी हें करुया, हो प्रोजेक्ट कसो घेवया. आनी आमी तेन्ना नवरात्रीचें नमन बरयलें आनी तितून एक हांवें 4 लायनी आसा. सातेरी केळबाय तुझे धरले आमी पाय, शिरोडेचे कामाक्षी माय तुझी सगळ्या गेसा साय, बोरयेची नवदुर्गाय जायांचो झेलो माळशेक पाय. म्हणटकूच आमी नवरात्री गरबा खेळटा पळय, आमचो गोंयचो न्हू, पूण आमचे गोंयचे कितें तरी नवरात्रीचें नमन हें सॉंग बरयलें आनी तें सॉंग इतकें व्हायरल जालें. पूण थंय सुद्दां कोणी बरयलां तें खबर ना. हांवें तितून डान्स केलो, कोणें गायलें, कोणें वाजयलें, पूण कोणी बरयलां, कोणाचें प्रोडक्शन, कोणाचें डायरेक्शन खबरूच ना. आनी तें सॉंग खरें सुंदर हें जालें. एक दिसान शूट केलें आमी, एकूच दिसान. आनी तें जातकूच आमी आमचे फर्स्ट मार्टेर ऑफ गोवा बाळा राया मापारी हांचें एक हांवें चलचित्र कशें हांवें एक बरयलें, तेंवूय फेमस जालें. मापारीचो जल्म जालो. अस्नोडा माय भुयेचेर सुर्याची किरणां झळकली आनी शिरगांवची लयराईची कृपा जाणवली. घागरेश्वरान प्रसाद दिलो आनी उजवाडाचो दिवो पेटलो. श्री बाळा राया मापारी. देश स्वतंत्र जाल्लो पूण गोंयची भूंय स्वतंत्रतायेची वाट पळयताली. गोंयच्या तरणाट्या भितर स्वतंत्रतायेची लाट फेसाळून उठ्ठाली. तेज्या फाटल्यान हांवें कटमगाळ दादाची काणी बरयली आनी ती कटमगाळ दादाची काणी हें गीत इतलें फेमस जालें, लोकांनी इतलें म्हणजे उखलून धरलें. मागीर कांय काळा हितून सगळीं जाणां आपापल्या कामाक गेलीं, सगळीं जाणां खंय खंय पावलीं आनी आपले पावले म्हणटकूच तो युट्यूब चॅनल थंय तुल्लो, 7K सबस्क्रायबर जावन थंय तुल्लो. आनी म्हाका न्हू कितें नाल्यार कितें तरी करपाकूच जाय अशें. आनी हांव एक तर बसना, म्हाजी स्वताची मेकअप अकॅडमी आसा, हांव क्लासीस घेता, डान्स क्लासीस घेता, झुंबा क्लासीस घेता, समर कॅम्प्स घेता भुरग्यांक, विंटर कॅम्प्स घेता, बस अशें ना. आनी कितें नाल्यार कितें तरी म्हाका हें करपाक जाय. कित्याक म्हाजो बापूय म्हाका सदांच सांगतालो कितें, बाय स्वताक कितें तरी एक 5 रुपयाचें जर खावपाक जाय जाल्यार केन्ना घोवाच्या फुड्यान हात फैलो नाका, तुजे 5 रुपया तूं जोड. आनी तेन्ना मागीर तें एक मनान सदांच जातालें की म्हाजें कितें तरी आसपाक जाय. आनी म्हाका कशें आपल्या कडेन जेन्ना पयशे आसता तेन्ना कितें तरी आपल्याक जर साडी जाय गेली हाडली, कोणाक आपल्या सयऱ्याक कितें दिवंक जाय गेलें हाडलें, आपले पयशे ते. म्हणटकूच कितें तरी हांव करीत आसता. त्या हितून कितें जालें जाणा, ते हांव सगळ्यांचे व्हिडिओ बी पळयतालें, अशें कोणी व्हिडिओ बी पळयतालें. इन्स्टार हांव कोंकणी रान मानूस हाका फॉलो करतालें, पळयतालें. आनी चडशें हांव सेलिब्रिटीजांकूच पळयता, जी दिपिका पाडुकोण आनी कोण अक्षय कुमार, हय हांव तितूनच अशें. आनी म्हाका तेंचे ते कपडे आनी कितें आसता जाणा, ट्रेंड बदलत वयता. जशें तूं सोशल मिडियाचेर आनी किद्याचेर एक्टीव आसा तशें तशें न्हू तुका पळोवपाक मेळटा, कळ्ळें तुका. आनी हितून कितें जालें जाणा,
एक दीस हांवें अशेंच पळयलें एक सॉंग येयल्लें टायगर श्रॉफाचें हम आये हैं. तर हांवें कितें म्हणलें ते कोण आये हम आये हे कोण आये. हांवें म्हणलें गोवाक म्हणलें एक काम कर हांगा हांगा म्हणलें तूं इतलेंच म्हण कोण येयल्या गो हम आये हे. तो आपूण करिना म्हणपाक आपल्याक हें करपाचें ना. हांवें म्हणलें इतलेंच म्हण हांव रिकॉर्ड करता तूं इतलेंच म्हण फुडलें हांव करता म्हणलें. आनी तो बेश्टोच हांवें रील केलो आनी घातलो बेश्टोच. हांवें म्हणलें आमचें कोण पळयत ना 1000 कितें फॉलोवर आहा तितून कोण एक 10-15-20 लायक मारता तें आमचें म्हणलें काय पळयना असो बेश्टो घातलो उमेदीक. तो घातल्या बरोबर तो सामको व्हायरल जालो. व्हायरल जाल्या बरोबर रोखडेच न्हू एक दीस परत दुसरे दिसा आतां म्हणलें कितें करुया तुळशीचें लग्न तेंकलेलें. हांवें म्हाजें एक स्टुडंट आसा गरबा वर्कशॉप घेता हांव तितून म्हजें एक स्टुडंट आसा ताका हांवें कॉल केलो. हांवें म्हणलें जाणा 5:30 जाल्या म्हणलें 6 म्हणल्यार हांव तुमचे थंय येता आनी एक म्हणलें घर पळय एक तुळस पळय आनी एक चेडो पळय म्हणलें कोणी. एक म्हणलें म्हाज्या तकलेन कॉन्सेप्ट येयला म्हणलें हळदी कुकमाक चली मनीस आवयगेर गेल्या. तर म्हणपा लागलें आं टिचर यो तूं म्हणपा लागलें. हांवें गेलें आनी ताका तूं अशें उलय तूं अशें उलय तूं अशें उलय जालें म्हणलें ना स्क्रिप्ट ना काय. आमी केलो व्हिडिओ. तो व्हिडिओ डायरेक्ट 300 काय 400K व्ह्यूज गेलो. तो गेल्या बरोबर आतां सदांच कोण तरी उठोन म्हाजे कडेन धांवन येवचो ना. एक दीस जनेलान बसलें आनी म्हाज्या मामालें घर असनोड्या आनी आमच्या थंय कशें म्हणटा निलिमा ए निम्या बेबी जालें ए बेबल्या ए शीतल घ्या ही उतरां आसता. तेन्ना कितें जालें न्हू ए वनी वनी आयक गे ए वनी वनी कितें करता गे. हांवें जल्लांतल्यान कितें म्हणलें जाणा हांवें ते व्हिडिओ पळयतालें हांव अशें लोक खंयचे चमचे लायता आनी कार्टून करता तेन्ना आनी एक पयलीं ती फकाणां करता कॉमेडी करता अशी कितें पिशेपणां टायप करता तशें तिजो एक घेतलो व्हिडिओ आनी हांवें बेश्टें तिका म्हणून वनी म्हणून केली दडशयली आनी वनी ए वनी म्हूण तिका हांवें विंडोंतल्यान उलो मारलो. तोय व्हिडिओ व्हायरल तिसरो आनी अशें करता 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 म्हाजे फॉलोवर्स वाडपाक लागले. इतलें हांव बेश्टें लायव्हार गेलें. लायव्हार वयतकूच 200-300 लोक लायव्हार येयल्या. लायव्हार येतकूच लोक सगळे ए तूं वनी ए तूं वनी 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 करपाक लागले. मागीर हांवें न्हू एक म्हाज्या स्टुडंटा कडेन व्हिडिओ केलो की भुरगें वेसपा मागता आवय कडेन वेसपा मागता. तो व्हिडिओ केलो आनी मागीर पळय लोक वनी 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 म्हणपाक लागले. आतां म्हाजें नांव श्रद्धा म्हणून फाटीं उरलां आनी हांव वनी जाल्या सामकी. सामकी बिस्कीट सुकी मरे बाबू आवयगेर येयलें म्हणून कितें बरें मचमचीत खावंक सुद्दां मेळपाना बिस्किट्यो खावन रावपाचें आमी. दीदी वर्सान वर्स तुळशी लग्न जाता मगो ह्या वर्सा म्हाजें लग्न करून दी मगो सोयरीकत पळय मगो. तुजें लग्न बोकावयली चड्डी आई कडेन धुवन घेता मरे तूं. लग्न जाता खंय एक काम करपाक येना लग्ना कर खंय. ओय मरे कितली कामां आनी चल मरे तो सिलेंडर हाड इतलो टायम मरे तुका. तें आनी एकटें हांगा आवयगेर फुकटाचें खावपाक काय काम काय करिना. दीदी पयलें मगो लग्न जातकीर सगळीं कामां जाता आतां बाई करिना. तुका आतां लग्न जावपाक जाय सारकें लग्न जालें की तुमकां सगळें करपाक जाता. तेजे पयलीं कांय जायना. म्हाजे कडेन आंकवारपणी सगळें करून घेतलें तुमीच लग्न जाया जाय तें कर हांव वयता हांव घोवागेरूच वयता एका फोन करता म्हाका व्हरोंकूच यो म्हणून आई या. अशे तरेन अशें तरेन वनीचो जल्म जालो हा. कळ्ळें तुका. अशें आनी चड वनी फेमस केन्ना जाली न्यू इयराचो व्हिडिओ केलो. त्या न्यू इयराच्या व्हिडिओक म्हाका सदांच न्हू सगळीं जाणां अवेलेबल मेळना जालीं. तेन्ना हांवें कितें केलें बेश्टीच एक साडी न्हेसली एक जाणटी मनीस आनी म्हाका क्रॉक्स हे शूज म्हाका कम्फर्टेबल सो हांवें क्रॉक्स म्हाजे घातले हे घातले आनी म्हाजी आई पिशव्यो शिवता कपड्याच्यो म्हूण एक कपड्याची पिशवी घातली हांगा एक आमाडो घातलो एक फूल म्हणून लायलें आनी न्यू इयराचो व्हिडिओ केलो कळ्ळें तुका. तो व्हिडिओ इतको हें जालो व्हायरल जालो वनीचो व्हिडिओ आनी सगळ्यांनी कॉल करून सामकें ए तुजो व्हिडिओ हांगा लायल्लो खंय थंय लायलो आनी थंयच्यान खंय तरी म्हाका दिसता न्यू इयराच्यान पळय ती वनी सामकी भायर येयली ती आजून स्टॉपूच जायना. ए शीतल घ्या हांगा यो गो आयक गो तुमगेलो घेता गो कितें ना म्हणटा तुमगेल्यान आमगेल्याक फोन केल्लो गो 31 बरेंच जावया म्हणून कितें आयक गो हांवें आमगेल्याक सांगलें कितें तें घरा कडेन बसून पिया म्हणलें. घरा कडेन मारल्यार संडासा पडटलो म्हणलें भायर वचोन मारल्यार गटारा पडटलो शी थुलोच मो. आयक गो हे
दादल्यांचे सदांच मो आमकां महिला मंडळ म्हणटा हे पुरुष मंडळ मो आगो यांच्यो पार्ट्योच पार्ट्यो पार्ट्योच पार्ट्यो सोंपत ना मो यांच्यो पार्ट्यो आगो गेमी जिखल्यो पार्ट्यो कितें घेतले पार्ट्यो नरकासुराच्यो पार्ट्यो 31च्यो पार्ट्यो सदांच पार्ट्यो गो आयक गो हांगा यो गो तुका सांगता हांवें बेश्ट गेले पगार 28 तारखेक एटीएमान गेले आनी सगळोच पगार काढून हाडलो हेजो आतां करूनी पार्टी आयक सांगता हांव वयता कितें आयक हांगा यो सोरोप म्हणचो नुमगो धापलो आनी घो म्हणचो नुमगो आपलो शादूर राव फाल्यांचो दीस सामको भयंकर आसा घट्ट कितें तें येता सगळ्यांच्या तोंडार आता वनिबायूच आसा वनिबाय आसा तर म्हाका सांगात की एक तुमचो एक वेगळो असो कॉस्ट्यूम आसा म्हण ती हेअरस्टायल आसा वेगळी आणि हय. नॉर्मल तुम्ही तशी उलयना एक वेगळो टोन कसो घेता पळय तुम्ही हय, तो हय. कोणा ऑब्जर्व बी केल्ले अशें म्हणजे तसोच कित्याक घेवचो कसो दिसलो तुमकां कॅरेक्टर म्हणजे आतां पळय जेन्ना आमी एक आमची बायल मनशां आमी उलयता कळ्ळें तुका जेन्ना आमी शेजाऱ्यां कडेन उलयता ए आयक गो आगो जाण मुगो कितें जालें तें वयस कळ्ळें तुका आमी बायलां मेळटू की तशें लागून घेता. वयस कशें आहा गो तूं बरें आहा मुगो हेजेर येता पळय आनी हांवें न्हू खूब हांव न्हू मुश्तायकेक बी युवा महोत्सवाक देंवतालें सो तेन्ना कशें आसतालें कॅरेक्टर धरप आसतालो आनी त्या जो पर्यंत कॉम्पिटिशन सोंपना 4 राउंड सोंपना तो पर्यंत तुका त्या कॅरेक्टरांतल्यान नुस्तेकार जाल्यार नुस्तेकार तूं कोण जाल्यार ती कॅरेक्टरानूच रावप म्हणटकूच आनी आजुनूय हांव कितें करता जेन्ना हांव खंयचो कॅरेक्टर धरता जाल्यार हांव न्हू तितूनच मग्न जाता हांव तीच जाता ना हांव वयनीचें स्क्रिप्ट बरयना ना हांव कितें हें करिना जें म्हज्या तकलेन येता जें हांव म्हणजे पळयता ऑन द स्पॉट आसता ऑन द स्पॉट म्हाका एक 2-3 टेक्स सुद्दां पडल्यार जाता मागीर हांव पळयता हितून कितें तरी अशें जालां तें क्रिटिसायज जावंक शकता हें चेंज करुया ना हें अशें म्हणजे जालां स्पेशल तुम्ही असे स्क्रिप्ट बी बरयना ना बरयल्लें म्हाका पाठ जायना म्हाका बेजार येता कितें तें आपले ऑन द हय. स्पॉट म्हणजे ल्हान आसतनाच्यान सुद्दां न्हू हांवें हिंदी इंग्लीश हांवें केन्ना नोटबूक बरोवन आशिल्ले आनी म्हाज्या टिचर्सांक खबर आशिल्लें कोंकणी सराक सुद्दां खबर आशिल्लें की हेजें हेका बरोवपाची गरज ना हांव एकदां लेसन रीड केलो हांव डायरेक्ट बरयतालें आन्सर कितें आन्सर बरोवपाक जाय तो म्हाका कळटालो इंग्लीश हिंदी आनी म्हाजी कोंकणी आनी म्हाका सामकी खरें म्हाका खबर आसतालें की आन्सर कितें आसा एकदां फक्त म्हाका लेसनाच्या गो थ्रू करपाक जाय आसलेलें मागीर हांव फुल ऑन रेडी जातालें सो आतां सेम वनीचें सुद्दां हांव स्क्रिप्ट बरयना पयलीं लोक म्हाका विचारताले की तुका स्क्रिप्ट कोण बरोवन दिता कोण रायटींग वर्क करता मागीर हांव लायव्हार येवन सांगपाक स्टार्ट केलें की हांव स्क्रिप्ट बरयना आनी म्हाका कोण बरोवनूय दिना जेन्ना म्हाका टायम मेळटा समज 6 व्हिडिओ घालपाक जाय जाल्यार हांव 4 सुद्दां साडी घेता साडी न्हेसता ब्लावज घालता भायर सरता गाडयेन बसता हें करता लायलें क्लिप केलें नाल्यार खंय तरी स्टँडी लायता व्हिडिओ करता आनी भायर सरता म्हणजे तुमच्या भितर भरपूर टॅलंट आसा तर आणि मेन म्हणजे स्क्रिप्ट मेन कळपाक जाय न्हू म्हणजे व्हिडिओ कितें करतले जाल्यार स्क्रिप्ट नाल्यार म्हाका मातशें बरोवन दी हेजे कडेन तेजे कडेन मागची पडटा आसली म्हणजे तुमच्याच भितर तो टॅलंटूय आसा म्हणजे तुमी कितें बरोवंक शकता म्हणजे विचारूय तुमचे तशे क्रिएटीव आसा तशें जाल्यार सो म्हाका सांगात की आतां आमी व्हिडिओ पळयता पळय तेन्ना तो 1 मिनटाचो आसता 30 सेकंडाचो आसता पण त्या व्हिडिओ फाटल्यान खूब मेहनत आसता एडिटींग आसता म्हण शूट करप आसता खूब कितें मेहनत आसता सो तुमची टीम बी अशी कितें आसा शूट करपा फाटल्यान कारण आतां तुमचे खूब फॉलोवर्स वाडलेले आसा काय तुमीच तुमच्या घरच्या घरा करतात खरें सांगपाक म्हणल्यार जेन्ना आमचो युट्यूब चॅनल आशिल्लो आनी आमचो आरंभ म्हणून ग्रूप आसा आमचें एडिटींग आसा म्युजीक सगळें आशिल्लें पूण हें कितें हें डेली बेजीस जाय पडलें लोकांक डेली बेजीस हांव एक व्हिडिओग्राफराक दवरूंक शकना म्हाका ताका पे करचें पडटलें एक हांव सगळ्या भुरग्यांक आफोवची पडली तेंचो खर्च काडचो पडलो मागीर खंय तरी हांवें युट्यूबाच्या थ्रू शिकलें की एडिटींग कशें करपाचें खंयच्या एका एंगलाक कसो कॅमेरा लावपाचो खंय अजुनूय मातशें म्हाका कळटा की कॅमेरा मातसो आतां उजवाड जावंक जाय असो आशिल्लो आनी तेजे पयलीं म्हाजे कडेन आयफोन म्हाजे कडेन पयलींच्यान आसा आनी हांवें कितें पयलें जाणा एक मुवी आसलेलें जें आयफोनाचेर फूल शूट जालां सो हांवें म्हणलें जर एक मुवी शूट जावपाक शकता जाल्यार आमचो व्हिडिओ कित्याक शूट जावपाक शकना जेन्ना आतां कॉम्पिटिशन आसा ना जाल्यार कॉलेब येता पेड कॉलेब्स येता ते रील हांव कितें करता बरें आमचे व्हिडिओग्राफरा कडेन शूट करून घेता नाल्यार हे डे टू डेचे आसा पळय ते हांवूच एडिटींग करता म्हाज्या घोवाक सांगता तूं म्हजो व्हिडिओ काड तो म्हजो व्हिडिओग्राफर ना जाल्यार स्टँडी लायता तेका जर पावना जाल्यार स्टँडी लायता आनी व्हिडिओ काडटा
आनी तो मागीर हांवूच एडिट करता, तितून हांवूच मातशी म्युजीक कितें तरी घालता, म्हाज्या यूट्यूब चॅनलाचेर घालता आनी म्हाज्या इन्स्टाचेरूय घालता. फेसबुकाचेर आतां अशें जालां की फेसबुकाचेर न्हू लोक रील घालपाक लागल्या. फेसबुकाचेर जे व्हडले व्हडले ग्रुप्स आसा पळय तितून हांव पळयता कितें जाणा की म्हाजे लोक व्हिडिओ घालता आनी तेजे सकयल पळयत न्हू इतके कॉमेंट, चडशे पयल्यार ते आमचे गोंयचे स्टेटीचे न्हूत. हय, आनी ते अशें जाता जाणा, समज तितून कोण तरी एक म्हणलें कितें म्हाका, तर तिका 4 लोक आन्सर करता. कळ्ळें तुका? म्हणजे ते पळयलें न्हू, अरे बाबा सपोर्ट, हो सपोर्ट म्हणजे कळत ना कितें मोग तो चल्लां लोकांचो तुमच्या खातीर, तुमच्या टॅलंटाचो मोग तो तुमकां दितात. आनी हांव एक सदांच अशें म्हणटा की प्रेक्षक माय बाप, की आतां हो जमानो उरोना की तुका एक कोण तरी तुका आफयतलो, तुजे वळखीन आफयतलो. आतां तुजे कडेन एक माची आसा, ती म्हणजे सोशल मिडियाची माची. सोशल मिडिया यूज करूंक कळोंक जाय, म्हाका तरी अशें दिसता. म्हणजे आपले मेहनतीन आपले कितें विचार आसा, आपली क्रिएटिव्हिटी आहा ती बऱ्या तरेन यूज करपाक लोकांक कळपाक जाय. तर म्हाका सांगात की आता तुम्ही ऍक्टिंग करतात पळय, इतली व्हायरल जाल्या तुम्ही, तर अशें केन्ना जालां की नाटकान किंवा फिल्मान बी ऑफर येयला, यो मुगो आमचे बरोबर काम कर मुगो नाटकान बी अशें? ल्हान आसतनाच्यान खूब नाटकांनी काम केलां, खूब नाटकांनी म्हाका चान्स मेळ्ळा. जात्रेक नाटकां जातालीं, खंय खंय नाटकां काल्यांक वयतालीं आमी नाटकांनी. आनी नाटकां करता करता म्हणजे आतां ती रंगमाची सुटलेली. आतां म्हाका नाटकांनी कोणी आफोना, पूण म्हाका ऑडिशन्सा खातीर खूब जाणांनी कॉल केलो. हय, फिल्माच्या हेका लागून कॉल केलो. पूण म्हाका हांवें खंय तरी मागीर म्हाकाच हें केलें की आजुनी म्हाका खंय तरी रेडी जावपाक जाय, अजुनी म्हाका ती नॉलेज येवपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. आनी एक 2-3 ऑडिशन्सूय हांवें दिल्या आतां सद्या. म्हणजे प्रयत्न चालू आसा. आनी तुमकां ते पळोवपाचे आशिल्ले न्ही व्हडले स्क्रीनीर? म्हणजे स्वप्न आसा म्हजें की हांव व्हडल्या स्क्रीनीचेर हांव एकदां तरी येवचें आनी तो एक एक्सपिरियन्स हांवें घेवचो म्हज्या लायफाचो. तीच तुमच्या खातीर मोठी गजाल म्हज्या खातीर. तर म्हाका सांगात की आता जेन्ना फेमस जाल्या पळय तुमी, जेन्ना भायर बीन वयता, जावं तुमचे फॅमिली फंक्शन आसूं, खंय भोंवपाक वयता आसूं, सो कशें कितें अनुभव आसता तुमकां? म्हणजे खूब लोक येता आसतले न्ही, ही श्रद्धा न्ही ती, वनिबाई न्ही ती. आतां अशें जालां जाणा, तुका अंकिता सांगता की एक म्हाकाच हें बिलीव जायना आनी म्हाका हें खरें दिसनाशिल्लें. पयलीं म्हाका तें हांव न्हू कोणी येयलो न्हू, मॅडम एक सेल्फी, एक वनिबा एक सेल्फी, हांव न्हू कच्च करून कितें जालें काय अशें दचकतालें. म्हणजे हांव ब्लँक जाता, 2 सेकंदां हांव ब्लँक जातालें. पूण जो मोग म्हाका मेळ्ळो पळय न्हू लोकां कडल्यान, म्हाका अशें दिसता गोंयान न्हू आमी सावंतवाडी तेवटेन गेल्लीं आनी थंयसरल्यान एक देवीची हें वयताली, पालखी वयताली आनी मातशी आमची गाडी ट्रॅफिकान उरली. खूब टायम जालो म्हणटकूच हांवें ग्लास सकयल देंवयलो आनी हांव अशें पळयतां इतल्यात ती क्रिएटीव श्रद्धा न्हू, ती वनी न्हू ती. आनी आगे वनी खंय गे वनी, कशी आसा गे वनी, आमच्या महाराष्ट्रान येयली गे वनी. म्हणजे हांव शॉक की लोक म्हाका महाराष्ट्रान वळखता. म्हणजे हें आनी कितें जालें काय म्हणटकूच आतां खंयसरूय रावलें, गोंयान खंयसरूय बस स्टँडार जावं शॉपार राव, खंयूय राव, वनी श्रद्धा. आनी म्हणजे हांवें कितें केलें जाणा, म्हणजे तुका एक अंकिता शेअर करता, क्रिएटीव श्रद्धा एक जालें आनी हांवें कितें केलें, जो तो म्हाज्या वांगडा फोटो काडटा तें हांवें पळयलें. मागीर एकट्यान म्हाका सहज एकट्यान कितें म्हणलें, आमी फोटो काडटा तुज्या वांगडा, पूण आमी खंय दिसतलीं फोटो काडला तें. म्हाका तें एक हें अशें जालें आनी हांवें कितें केलें, आनी एक इन्स्टा आयडी केली, ओ वनी फॅन पेज. ओके, ती केली आनी तिका काल 10.1K तिचे फॉलोवर्स जाल्या आनी तितूंतल्यान फक्त एकूच हांव फॉलो करता, तें म्हणजे क्रिएटीव श्रद्धा. ती हांवें फक्त म्हज्या फॅन्सां खातीर केली, एक सायडीक आनी कितें घालपाक जाय म्हणून केली. तितून हांवें कितें केलें, बारीक जे आमचे धंदेकार आसा, तो खंयच्याय प्रांतांतलो जाता, कोणीय जाता, म्हाका कांय ना. म्हाका जो दिसलो कोण एक वडा पाव करता, कोणी बायल मनीस, हांव जर वडा पाव खाता तेजो एक व्हिडिओ केलो आनी घातलो. आनी कितें केलें तूं पळोवंक शकता, कोण चपलां शिंवता तेजो एक व्हिडिओ करून घातलो. तेका 100K तेजे व्ह्यूज गेले, तो फेमस. तेणेन म्हाज्या घोवाक सांगलें, जो चपला शिंवता तेणें, मैं फेमस हो गया, लोग मुझे आके इधर पूछते हैं. कळ्ळें तुका? म्हणटकूच तोय फेमस जालो, तेजो बिझनस वाडलो, तितून थोडे हे फोटोज घातले आनी खंय तरी आतां न्हू म्हणजे एक तेंचोय प्लॅटफॉर्म जालो, आपल्या बरोबर फॅन्साचो प्लॅटफॉर्म जालो, प्लस तितून तेवूय जाले. आमच्या फोंडेकारांच्या हांवें एक बाजारकारांचो हांवें एक व्हिडिओ केलो, बेश्टोच व्हिडिओ केलो आनी घातलो. ती म्हणपाक लागली
तुवें तिका घेतलेली, हांव येयली ना, आतां तूं म्हाकाय घे. हांवें म्हणलें आतां एक काम करता, क्रिएटीव श्रद्धाचेर हांव व्हिडिओ करून घालता. म्हणजे तेंच्यांनी म्हाका रिव्यू दिलो कितें सांग, श्रद्धा बाय खंयच्यान लोक येता आनी सांगता तुमचो व्हिडिओ पळोवन आमी तुमच्या बाजाराक गेल्या म्हणून. म्हणजे हे कितलें मोठें तूं म्हाका सांग. म्हणजे खूब बरें दिसता. म्हणजे तितून हांव पयशे बी कांय घेयना, तेंचे करपाक हांव पयशे बी कांय घेयना. हांव ते एक बारीक सारीक कितें बिझनसमॅन दिसले कितें. आतां लास्ट हांवें एक पेड कॉलेब केल्लो आनी तो फार्मासीचो हांवें व्हिडिओ केला पळय, तो ओनर युकेक आसा. थंयच्यान ताणें म्हाका व्हिडिओ करपाक लायलो. म्हणजे एक पळय कशें तें. म्हणजे आनी तो CCTV वयल्यान थंयच्यान पळयता हांव तेजे फार्मासीन येयला तें. म्हणजे इतलें बरें दिसता जाणा की सगळे कडेन लोकांची माया मेळटा. आनी खरें सांगपाचें म्हणल्यार लोक अशे मेसेज करता, म्हजो 2 वर्साचो चलो तुका पळोवन हांसता. 2 वर्साच्या चल्याक कितें कळटा पळय तें म्हाका तरी कळना. पूण 2 वर्साचो चलो आनी एक जाणटे मनीस म्हाका पळोवन जर खोशी जाता जाल्यार तें म्हाज्या खातीर खूब मोठें. एक कलाकारा खातीर, एक नाटकाच्या माचये वयल्यांतल्यान आमी येयल्या, आमच्या खातीर एक खूब मोठी गोश्ट. आणि खूप मोठे काम ऍक्च्युली तुम्ही करता, कारण हांसोवप खूप डिफिकल्ट. आणि आयच्या जमान्यान जर लोक खूप टेन्शनान बी असता पळय, कारण तांकां एंटरटेनमेंट हो खूप गरजेचो. आणि तुम्ही ऍक्च्युली हांसयता आनी हांसता तितले म्हणटात की मनशाचें लायफ वाडटा आणि तितून खंय तरी तुमचं क्रेडीट आसा लोकां मदीं ऍक्च्युली. तर खूप बरें काम करतात तुम्ही. तर म्हाका सांगात की स्टँडअप कॉमेडियनूय म्हणून तुमकां प्रायज मेळिल्लें न्ही, आनी तातून खूप जेंट्स आशिल्ले आनी तुमीच एक फिमेल कितें तरी आशिल्ली. सो ताज्या बद्दल सांगात. कशें कितें दिसलें? स्टँडअप कॉमेडी आमच्या गोंयांत न्हू खूब कॉम्पिटिशन्स कमी जाता, स्टँडअप कमी जाता. युवा महोत्सवाक जाता. मागीर एक प्रुडंट मिडियान दवरलें, थंयसर पळयत जाल्यार सगळे जेंट्सूच. एक म्हाका दिसता 40 सुमार आमी कंटेस्टंट सगळे जेंट्स आनी हांव एकटेच लेडी. थंय हांव टॉप 5 पावलें. आनी थंय सगळ्या जाणांनी म्हाजे खरेंच म्हाका हें केलें की श्रद्धा व्हेरी गूड. कित्याक आमकां स्टँडअप कॉमेडी पळोवन पळोवन शिकलेली. स्टँडअप म्हणल्यार कितें, स्टँडअप कॉमेडी वेगळी ना, ती मिमिक्री ना, ती आनी कितें. तुका एक स्टँडअप करपाक जाय, एक्ट करपाक जाय, तुका तुजी स्वताची प्लस भायल्या संवसारान कितें चल्लां तेंय मातशें घेवपाक जाय. म्हणटकूच तो एक फर्स्ट एक्सपिरियन्स जालो. सेकंड मागीर म्हाका बस्तोड्या प्रायज मेळ्ळें. सेकंड येयलें हांव ऑल गोवा स्टँडअप कॉमेडी. परत म्हाका मडगांव हें मेळ्ळें, प्रायज मेळ्ळें. अशें करता करता म्हाजें स्टँडअप कॉमेडीचो हें जालो. आतां म्हाका लोक स्टँडअप कॉमेडी करपाक प्रोग्रामाक आपयता. तर म्हाका सांगात की वनी बायेचे मॅसेजूय बरी आसता रिल्सांनी म्हण, खूप कितें म्हणजे रिल्स बरे आसता, स्टोरी बरी आसता, सगळें बरें आसता. पूण वनी बायेची एक एनर्जी आसता पळय, ती खूप चडूच बरी आसता. त्या वनी बायेच्या एनर्जीचो राज कितें? कितें जाता जाणा, जेन्ना एक अशें म्हणटा की आतां हें लायलो नेटान येता, चलत येता, वयस तें झडा झड म्हाका एक 90 सेकंड्सान कंप्लीट करपाक जाय मेसेज. तुका एक स्टोरी सांगपाक जाय विदीन 90 सेकंड. म्हणजे तुका रॅपीड फायर रावचो पडलो कळ्ळें. हांव इमॅजीन करता की अंकिता म्हाका मेळ्ळें, वय अंकिता मुगो, म्हाज्या फुड्यान फक्त कॅमेरा आसा, पूण हांव कितें इमॅजीन करता, अंकिता येयला इमॅजीन करता. आनी 90 सेकंड्सा भितर अंकिताक म्हाका कितें तरी मेसेज दिवपाक जाय त्या झडा झडीन. आनी इतलें तें एक हें येता पळय म्हाज्या भितर की ना, म्हाका आतां 90 सेकंड्सा भितर ना, आतां हो कितलो जालो, अरे 3.5 मिनटां चलो, ना ना ना, आनीक फाटीं येवंक जाय. अशें करता 2-3 टेक मारता पळय, तिसऱ्या टेकार म्हाका कळटा आतां येयलें अशें. म्हणटकूच ती एनर्जी त्याच टायमार, कारण तुमची न्हू केन्नाच व्हिडिओ अशी ना की अशी डावन जाल्ली आसा. तुम्ही सदांच एक पॉवर पॅक एनर्जी तुमच्या बरोबर आसता. आनी अशें कितें ना की तुमी फक्त रिल्स करता, तुमचे त्या भायर तुमची खूब कामां आसता, तुमकां घर सांबाळपाचें आसता, आनी तुमची अकॅडमी आसा, तुमी डान्स शिकयता. ते सांबाळटना, ते करता आसतना ती तुमची एनर्जी इतली बरी आसता, खरेंच पळयतल्यांकूय खूब बरें दिसता. आनी खरें सांगपा म्हणल्यार खंयचीय गोश्ट जी हांव करता पळय न्हू अंकिता, ती हांव मन लावन करता, भितर मन घालता. हांव आतां मेकअप अकॅडमीन शिकयता, जर म्हाजे कडेन ती स्टुडंट आसा ती सांखळे कारापूरच्यान येता, वाळपयच्यान येता फोण्या, सांखळे कारापूर खंय पडलें. 5 सन क्लास स्टार्ट जाता आनी तो 8-8:30 सोंपता. तेन्ना जेन्ना ती येता पळय न्हू, ती म्हाका सदां ती आतां म्हणटा की मॅडम म्हणटा तुमचे भितर म्हणटा अशी सुद्दां एक ड्रॉप म्हणटा तूं सोडिना म्हणटा, उलोवन उलोवन तापोवन म्हणटा तूं आमकां खाता म्हणटा, पूण तूं कर. म्हणजे म्हाका अशें दिसता तूं कितेंय जें करता न्हू तें मन लावन जर केलें आनी तें तूं डेडिकेशनान केलें न्हू, तें खंय नाल्यार खंय तरी पावन जातात. आनी तूं जर तें करपाक जाय म्हणून केलें
चल करपाक जाय म्हूण तुवें समज तुका हुमण सुद्दां करपाक जाय करूंक जाय म्हणून तुवें काठी नासतना जर हुमण केलें उदकाचें जाल्यार तें हुमण जावचें ना. तूं मन लावन का जेवण सुद्दां करता आसतना तूं खुशयेन कर पूण तें मन लावन कर जाल्यार तें हुमण सुद्दां बरें जाता. तशें काम जर मन लावन केलें न्हू जाल्यार तें खरेंच सुंदर जाता. खूप सुंदर मेसेज दिली तुम्ही की मन लावून करा. बेश्टेच करपाक जाय म्हणून करीत न्हू जाल्यार त्याचे फळूय तुमकां बरें मेळचें ना आनी तुमकां सुखूय मेळचें ना. तर म्हाका सांगात की तुम्ही खुबशे पेजंट्सूय जिखल्या न्ही. हय. सो ते खूप जाणांक खबर ना की तुम्ही पेजंट्स बी जिखल्या म्हणून. ताच्याय बद्दल आमकां सांगचें. खंय खंय जिखल्यात तुम्ही? मॉडलिंग करप नाजाल्यार ब्युटी पेजंट्स हांवें केन्ना चिंतून नाशिल्लें. म्हणजे आमचो डॅडी मातसो स्ट्रिक्ट. आमकां नाटकूय बंद केलें म्हजें आनी डॅडीक आमच्या चड अशें आवडनाशिल्लें म्हणजे कलेच्या क्षेत्रांत म्हणनाका आनी कितें आवडनाशिल्लें. म्हाका कोणें तरी सांगलें की श्रद्धा नारी म्हणून एक कॉम्पिटिशन जाता वास्को आनी तें 9 वारीचें आसा. हांवें म्हणलें कितें आसता तितून? कांय ना, 9 वारी न्हेसपाची, एक रावंड आसता रॅम्प वॉक, एक रावंड आसता टॅलंट रावंड, एक रावंड आसता क्वेश्चन रावंड आनी मागीर फायनल जाता म्हणपा लागली. हांवें म्हणलें टॅलंट करूंक शकता, म्हाका रॅम्प वॉक जमचो ना, वॉकिंग जमचें ना कित्याक आमी चलता अशीं तो रॅम्प वॉक वनिबाई तशीच चलता न्ही. हय अशी बॉयश कशी. तर म्हणलें आतां कशें जातलो रॅम्प वॉक. म्हणलें थोडे मातशे हांवें व्हिडियोज पळयले की तें सांगता म्हणजे कितें आसा न्हू आयज काल युट्यूबार म्हणनाका सगळे तरेची शिकवण मेळटा. एक 2-3 पळयलें आनी आतां म्हणलें तरी म्हाजे कडेन जायना. हांवें कितें केलें 9 वारी घातली आनी एक तलवार घेतली आनी तलवार घेवन वॉक केलो कळ्ळें तुका. आनी म्हाका कांयच खबर ना फर्स्ट रावंड थंय बरी येयल्लीं चलयो येयल्ल्यो, यंग एज भुरगे येयल्लीं, बरी आसलेली कंटेस्टंट. एका फुडें एक कंटेस्टंट आसलेलो. टॅलंट रावंड येयलो, क्वेश्चन रावंड येयलो आनी क्वेश्चन रावंड येतकूच आन्सर जो दिलो पळय न्हू तो तांकां सगळ्यांक आवडलो आनी हांव आनी म्हजो घोत गेल्लीं दोगूच जाणां. भायल्या लोकांनी म्हाज्या खातीर क्लॅप्स केले आनी हांव तरी फाटल्यान म्हणटा बॅक स्टेज आमकां न्ही खंय आमी केन्ना चलोकूच ना, आमी केन्ना रॅम्प वॉक करून काय. थंय हांव फर्स्ट रनर अप येयलें. तेज्या फाटोफाट चंदेरी क्वीन ऑल गोवा सावड्ड्या जालें. थंयसर हांव उठलें आनी हांवें म्हणलें आतां हें मेवळात न्हू हें 9 वारी हीच सेम घालता आनी सेम या म्हणलें. आनी खरें सांगपा म्हणल्यार बंटी उडेलकर म्हणून एक आमचे सावड्डेचे आसा सर आसा बंटी उडेलकर. तेंच्यांनी खरोच म्हाका खूब साथ दिली. एक भुरग्याक कशें करता तशें तेंच्यांनी म्हाका साथ दिलो. सरान म्हाका सांगलें की श्रद्धा अशें आसा तूं यो. हांवें म्हणलें सर म्हाजे कडेन जातलें पळयता. म्हणलें हांव एक केला न्हू फर्स्ट रनर अप सेम आसतलें म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें बरें सर म्हणलें सेम तशें नासता म्हणपा लागलो. हांव थंय 9 वारी घालून पावलें. सगळीं वेस्टर्न ड्रेसीस घालून आसा कोण आपले आनी एकटी 9 वारी घालून आसलेली. हांवें म्हणलें चल म्हणलें पळोवया म्हणलें. त्या वर्सा हांव थंय चंदेरी क्वीन म्हणून टायटल हांवें विन केलो लास्ट इयर. तो जाल्या बरोबर ह्या वर्सा चंदेरी क्वीन टायटल हांवें विन केलो. तेज्या भायर बुनाई उत्सव सेकंड रनर अप येयलें. बुनाई उत्सवाक आमकां थीम दिल्लें. एवरी स्टेटाचे आमकां कपडे दिल्ले कॉस्ट्यूम कितें म्हणटा तेका आमी हँडलूम ऑफ इंडिया हें आशिल्लें माय हँडलूम माय प्रायड. आनी म्हाका येयल्ली कुणबी साडी आनी सारकें म्हाका गोंयचें येयलें. आज सारकी कुणबी न्हेसलें. एक कुयणें घेतलें म्हाजे कडेन कान्याचो पाटलो आसा तो घेतलो आनी एक भुरगें घेतलें आनी हांव तें घेवन एक प्लास्टीकचें भुरगें घेतलें आमचें आनी हांव गेलें. सो भायले जजीस येयल्ले तेंच्यांनी कॉम्पिटिशन जावन विचारलें की मॅडम सब इतना सज धज के आये आप क्यों सिंपल आये. हांवें म्हणलें मॅडम माय हँडलूम माय प्रायड. म्हाका जें कितें दिलां तेंच म्हणलें हांव शोकेस करतलें. तितून वेरिएशन म्हाका दाखोवपाक म्हाका तरी जमना म्हणलें आनी थंय हांव सेकंड रनर अप येयलें. तेज्या फाटल्यान म्हाका लई भारी नारी तेंय कॉम्पिटिशन हांवें विन केलें आनी मागीर खूब उमेद जावपा लागली की हेंवूय हांवें केलें. म्हणजे आनी खूब कडेन म्हजें फेलिसिटेशन जालें खूब कडेन. आतां म्हज्या कामा खातीर हांव गरबाचे वर्कशॉप घेता गरबा दांडियाचे. एक टायम असो अंकिता सांगता म्हाका गरबा दांडिया येत नाशिल्लो. हांव पळयतालें आनी पळोवन तो हांवें शिकलो. पळोवनूच शिकलो. मागीर पावर गरबा फिटनेस म्हणून हांवें एक बॉम्बेचे एक इंस्ट्रक्टर फेसबुकार पळयले लायव्ह. हांवें तांकां कॉन्टेक्ट केलो की ये क्या है. ते म्हणपाक ये फिटनेस प्रोग्राम है. म्हणलें मैं ऑलरेडी फिटनेस इंस्ट्रक्टर हूँ डांस फिटनेस इंस्ट्रक्टर तो आप आके ये करो. हांव एकटेंच बॉम्बे उठोन गेलें बसीन बसोन. थंय पावलें हांवें 2 दिसाची ट्रेनिंग आसलेली. हांवें म्हणलें सर मैं एक ही दिन अटेंड कर सकती हूँ. एक दीस ती केली. थंय म्हाका गरबाचो मातसो फील येयलो. सेकंड इयर हांव आनी खंय देंवलें थंय शिकलें. गुजरात गेलें.
हांवें तांझानिया साऊथ आफ्रिकेक वचोन हांवें पावर गरबा रिप्रेझेंट केलो आनी थंयचें कॉम्पिटिशन, थंय जो गुजराती समाज आसा तेंचें कॉम्पिटिशन आसता थंय जजींग केलें कॉम्पिटिशनाचें आनी तो एक्सपिरियन्स सारको बेस्ट आशिल्लो. म्हणजे आवट ऑफ कंट्री तूं वयता, एकटें ट्रॅव्हल करता आनी थंयच्यान तूं कितें तरी घेवन वयता आनी तशें घेवन येता, तें सामकी उमेद बरी आशिल्ली. आनी ही वाटचाल न्हू म्हाजी इतकी बरी जायत वयता, म्हणजे म्हाका अशें दिसता स्ट्रगल करता, आजुनी हांव स्ट्रगल करता, आजुनी म्हजो स्ट्रगल चालू आसा. आनी आतां म्हाका अशें जालां की एक नवरात्रीच्या 2 म्हयन्या पयलीं म्हजें बुकींग स्टार्ट आसता. हांव 2 वर्कशॉप घेता आनी 200 लोकांक हांव एकटें शिकयता. सावड्ड्या कुडचड्या म्हण नाका, सातीमोड म्हण नाका, उसगांव तिस्कार म्हण नाका, खूब कडेन अशें म्हण नाका गोंयांत. सांखळे रविंद्र भवनान हांवें 200 बायलां हांवें एका स्टेजीचेर चडयलीं परफॉर्म करपाक. तो म्हणजे सगळे कडल्यान ही म्हाजी वनी ही आतां, तेजे पयलीं एक कलाकार आनी एक डान्स फिटनेस इंस्ट्रक्टर, एक गरबा दांडिया डान्स टीचर करून हें प्रेम म्हाजें सदांच चालू आसा आनी कितें जालें कितें तरी हांव करीत आसता. आनी तितूंतल्यान अशें जालें की आमची टिचर आयज वनी जाली. तर वनीबाईचो सगळो म्हणजे मेहनतीचेच फळ आहा. हय. आणि वनीबाई ही खरी म्हटल्यार मल्टी टॅलेंटेड, खंयचो टॅलंट ना कसो म्हणपाचो ना. तर तुमी म्हटलें पळय की तुमकां खूब इच्छा आसा फिल्मांनी बीन करपाची, ल्हान आसतनाच्यानूच आशिल्ली की व्हडल्या पडद्यार तुमकां पळोवपाची. सो तुमकां जर फ्युचरान चान्स मेळ्ळो जाल्यार पयलें नांव कोणाचें आसतलें, म्हणजे कोणा बरोबर एक खंयचो हिरो किंवा हिरोईन जेच्या बरोबर खूब इच्छा आसा तुमकां काम करपाची? म्हाका सामकें खरें आतां अंकिता तो क्वेश्चन विचारता आसतना सुद्दां हांव तुका हें करता. म्हाजें सारकें स्वप्न आसा अक्षय कुमार आनी अजय देवगण. सामकें म्हणजे पिशें आसा म्हाका, म्हणजे आनी म्हाका रोहित शेट्टी स्टंट बी करपाचें आसा. ते गोलमाल बी कितें येता न्हू, गोलमाल नाल्यार सिंगम कितें तरी येता, तितून जर म्हाका चान्स पडलो जाल्यार हांवें जिखलें. म्हाका खूब उमेद, म्हणजे अक्षय कुमाराचे क्या बच्चे की जान लेगे क्या, तो इतलें सामकें पिशें आसा हांव सारकें. तें म्हाजें एक स्वप्न आसा. अक्षय कुमाराक पावोवया मेसेज आमी. तर म्हाका सांगात की आतां खुबशे फनी इन्सिडंट जाले आसतले, जशी तुमी हांसयता पळय तशेंच तुमच्या बरोबर कितें फनी इन्सिडंट जालो बी याद आसा तुमकां, जो तुमकां हांसपाक येता याद केल्या उपरांत? फनी इन्सिडंट असो आसा की म्हाका आतां लोक पयल्या बरोबर कितें म्हणटा, हांव सगळे तरेचे कपडे घालता, साडयो घालता, ड्रेसीस घालता, सगळे घालता. म्हाका लोक पयल्या बरोबर तीच ती क्रिएटीव श्रद्धा, तेंच तें श्रद्धात तें, तूंच तें ना. व्हिडिओचेर सामकी म्हातारी दिसता, जाणटेली दिसता, व्हिडिओचेर व्हडली दिसता, म्हातारी दिसता ना तूं म्हणून म्हाका दिसता अरे हांव म्हातारें दिसता. हो फनी इन्सिडंट म्हाज्या कडेन जायत आसता. म्हणजे आनी पूण तो कॉम्प्लिमेंट न्हू, म्हणजे पूण फुड्यान म्हाका अशें दिसता म्हणजे म्हाका एक हांसपाक येता त्या गजालीक. तशें हय. ओके. तर एक वनीबायेच्या स्टायलीन यंग जनरेशना खातीर एक तुमची मेसेज? वयस आयज हांव दूरदर्शनाचेर येयलें, कितें सांगू, ल्हान आसतना येयल्लें तें आतां पावलें. कितें कॅमेरा, कितें लायटी, फाटल्यान झग झग, फुडल्यान झग झग. वयस म्हणजे मनशान जर स्वप्न पळयलें तें केन्ना नाल्यार केन्ना पुरें जावपाक शकता. आयज ना फाल्यां, पूण स्वप्न मात पळोवपाचें. पूण स्वप्न पळयता आसतना चिकाटी धरूंक जाय. चिकाटी म्हळ्यार चिंगमाची न्हू, तसली चिकाटी न्हू. आपल्या कश्टाची, आपल्याक कितें करपाक जाय प्लॅन करपाचें. येता येता त्यो ऑपॉर्च्युनिटीज घेवपाच्यो. कळ्ळें तुमकां? बरें. खूप सुंदर मेसेज दिली तुम्ही की फकत सपन पळयनाकात, त्या सपना खातीर ती मेहनत घेया, जाल्यारूच ते सपन खरें जाता. आणि तुमचे कडल्यान अश्यो खूबश्यो गजाली शिकपा सारक्यो आसा. तुमच्या रिलानूच न्ही तर रियल लायफानूय तुमचे कडल्यान भरपूर कितें शिकपाक मेळ्ळें. म्हाकाय मेळ्ळें आनी लोकांकूय मेळ्ळें आसतलें. सो श्रद्धाबाई, तुका खूब खूब देव बरें करूं. दूरदर्शनार आयिल्ल्या बद्दल, तुमचो वेळ काडून दूरदर्शना वतीन खूब खूब देव बरें करूं. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, थँक्यू म्हणटा म्हज्या प्रेक्षकांक कडल्यानूय आनी म्हजे कडल्यानूय. कित्याक तुमी म्हज्या कलेची पावती म्हणून आनी म्हाका एक कलाकाराक तुमी हांगासर म्हजी मुलाखत घेतली आनी म्हजे विचार आनी म्हज्या लायफा बद्दल आनी वनी बद्दल जाणून घेतल्या बद्दल दूरदर्शनाचे खूब खूब थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकांय बी.